Supriyami Dasaya Supriyami Lagi Sonya Dunia Bebas Makanuya Kalau nafsu Takasuya Tabalatu Konokolia Shivitato Surulia Angka Burgan Tuvatanato Tucharaja Murutaboy प्रेरीच्या बाबाबिडांनो तुमकां सगल्यांक देवाच्या कृपेन आनी मोगान बरिल्ली सांज आवडटा. ह्या मिसाच्या बलिदानान ह्या इंतरसपासत आमी मागतल्यो कशें साव कारवालो आनी ताचो कुटुंब मीस दिता मागोंक लायता बरी भलायकी तांकां फावो जाल्या पुरो म्हूण खेरीत भाशेन ह्या कुटुंबाक आमच्या मागण्यान ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी दवरुया. आयज आनी आमकां सगल्यांक भोव करून तुमकां एक व्हड खोशेची खबर. तुमचो कोपेलांव फादर अनिल आयज यादनीक जाल्यार 48 वर्सां भोगता. 48 years of priesthood. केदें व्हडलें बाग आमच्या फादराक. इतलीं वर्सां न्हयच जिवीत जिवंक पूण यादनीकपणान मुनियारपण चलोवंक केदें व्हडलें बाग. जाणटेपणार आमच्यान एकूच मागूंक जाता आनी तें म्हटल्यार बरी भलायकी. खेरीत भाशेन मागुया देवान आमच्या फादराचेर भरपूर आशिर्वादान घालून बरी भलायकी ताका फावो करूंक आनी फुडलीं वर्सां देवाच्या कुशे प्रमाणे आपलें मुनियारपण चलोवंक ताका फावो केल्या प्रमाण खोतखोत्यान ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मोगाच्यानो पाप साहेब पात्रीस फोडे ही आपले आपोलीक चिटींग अशें म्हणटा. एक बापूय कसो आपल्या भुरग्यांक जिविता खरे परिस्थितीन वळख दिवप गरजेचें. तांकां चड दांगून दवरप वो आपणाचें करप सारकें ना. परतेंच जाल्यार ताणें आपूण जावन निर्णय घेवंक मेकळेपणान अणभवूंक आनी नव्यो तसो सोदून काडूंक तांकां आदार करूंक जाय. देवान आमकां मेकळेपण दिलां पूण हें मेकळेपणान आनी जबाबदारेन पाळूंक जाय म्हूण बायबलोन सुद्दां आपल्या जिवितांतल्यान आमकां शिकयता. बायबलोन सुद्दां आपली जबाबदारी पाळटाना सर्गीच्या बापाची सावली जालो. तर ह्या मिसांत वांटो घेताना भुरग्यांचेर आमी दोनीपणां चलयताना मोगान तांकां शिडकावूंक बापाची कृपा आमकां सगल्यांक मागुया. आतां आयकुल्लीं सुरवातीची उतरां आमच्या मनान धरून आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. फावो ते पोरया मिसाच्या बलिदानान वांटो घेवंक. पात्तांची दूख धरून सगलीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो दुनिया विचारून सांगता. मनाची धरून कोणा विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बड अपराध. ह्या बसत भाग्यान सुदान सांतवार मरे सगल्या देवितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भणिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देव लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां ससनाच्या जिवितांत पावूंक. आमेन.
रातुया किरीत भाशेन आमच्या मागण्यांत धरुया. हे कोरोना व्हायरस जावन जायतीं जाणां पॉझिटिव्ह केसीस जाल्यांत हॉस्पिटलांत कोस्टवतात, घरा कडेन रडटात. तांच्या पासत किरीत भाशेन मागुया. सांज झुजेन तांची कापलूत करूंक तांकां पावंक आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. देव आमच्या बापा, तूं भावार्थ्याचें जिवीत कालत्यांची व्हडवीक आनी बऱ्या मनशाचें सासणेक सूख तुवें उदारपणान बसायलाय. त्या सुखा बोरीत जिविताचे भरतेन आमची तानेल्लीं काळजां दादोशी कोर. ही आमची कालती विनंती दोयलायन आयकून घे. आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू वरवीं तो करो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजभट चलयता सासणाच्या सासणांत. Amen. धर्मदुताच्या इतिहासा वेले वाचप. त्या दिसांनी देवाचें अवतार शिपडायताले आनी वाडटाले. आपलें काम सोंपतच बानाबास आनी सावलो जेरुजलेमांत परतले आनी ताणें आपणा बराबर मार्को म्हणलेल्या जोआंक हाडलो. आकिनिकेक पवित्र सभेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले. ते हे बानाबास, काळो मुळालो सिमोन, सिरियाचो लुसियो, हेरोड अपराजा, भुरगेपणाचो इश्ट माने आनी सावलो. एका दिसा ते सर्वेस्पराक घुसताले आनी उपास करताले. तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हणलें, हांव तुमकां आपयतां ते केरीत कामा खातीर बानाबासाक आनी सावलो कुशी काडात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून ताणें तांचेर हात आनी तांकां धाडले. हे भाशेन पवित्र आत्म्यान तांकां पाठोवचो. ते दोगूय सिरेसेक गेले आनी थंय तान तारवार बसून शिप्रू जुयेची वाट ताणें धरली. सोलिमिसाक पावतच ते देंवले आनी थंय ताणें जुदेवाच्या देवस्थानांनी देवाचें उतर परगटलें. देवाचें उतर हें जाबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. सगळीं म्हणुया, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडों दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे पोरी मनीस रितुमेचेर तुज्यो वाटो अडकता. तूंच एकलो सुरवंदार म्हूण सगळीं राष्ट्रां पळयता. जाबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. राष्ट्रां मुरगोटा संतोशाचीं गितां गावन, कित्याक तूं न्याय परमोणी जोटी करताय. नीत परमोणी करताय परताची मनसुबी. रितुमेचे राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. जाबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. देवान आमकां आपलो आशिर्वाद दिवन आनी सगळे प्रितुमे तुजे पांयां पडूं. जाबाब, राष्ट्रां तुका वाखाणुया देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणुया. उद्गार. Salve soy, salve soy, salve soy, salve soy, salve जेजू म्हणटा, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटला करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Salve soy, salve soy, salve soy, salve soy, salve soy.
Sorvespor तुमचे सोवे आसूं तुमचे सगळे आसूं मातेवा परमोणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोन्या हेरोड मोतोच आवचितूच देवदूत इजिप्तांत झुज देखूनच हांव तुमकां सांगतां तुमच्या जिवा खातीर कितें खावचें पिवचें व तुमचे कुडी खातीर कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्कें नाकात जेवणा परस जीव आनी न्हेसना परस कूड भरती न्हय वाऱ्या वेल्या सुकण्यांचेर नदर मारात तीं वोंपिनात लुयिनात आनी कोडे भरिनात तरी तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता तुमी ताचेवन ओदीक मोलाचें न्हय तर आनी हुस्के काडून आपले हात बोर वाडूंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत आनी न्हेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटा तें चिंतून पळयात तीं कोस्ट करिनात तीं सुटूय काडिनात तर हांव तुमकां सांगतां सोलोमन लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एका सारको न्हेसलो ना तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयतात तें शेतांतलें तोंड ह्या जिन्सां दिवन न्हेसयता जाल्यार त्या ऊन कितलो ओदीक तुमकां तो न्हिटोवचो ना ओलक्या भावार्थाच्या मनशानो म्हणटोच आमी कितें खातल्यांव कितें पियेतल्यांव कितें न्हेसतल्यांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात असल्या सगल्याची वासपूस करतात कोण बाबार्थी तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गींचो बाप तर जाणोच देवाच्या राजाच्या नेमा प्रमाणे जिवंक आनी ताकाच मानता तें करूंक जावं दी तुमचो वडांतलो बोड हुस्को आनी ह्यो सगल्यो वस्तू तो तुमकां दितलो म्हणटोच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो त्या दिसाक जे नोस आसा तेंच पुरो ताका जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वताणी तुका क्रिस्ता सगल्यांनी मास्क घालून रावचें व्हायरस येयला तें चड भिरांकूल सदांच मास्क घालून रावचें म्हज्यान घालूंक जायना म्हाका उलोवंक जाय न्हू मोगाच्या बाबा भयणानो एकलो बापूय आनी ताका एकलोच पूत आनी ह्या बापायन बरी व्हडली जबाबदारी घेवन जायतो मोग आपल्या पुताक दाखयलो आनी ल्हान आसलोलो ताका व्हड केलो आनी हो भुरगो वाडटा एक दीस बापायक म्हणटा डाडा हांव आतां व्हडलो जाला म्हाका म्हज्या फ्रेंडा लागीं इश्टा लागीं आवटिंगाक वचोंक जाय म्हणटच म्हाका परमिशन दी हांव म्हज्या फ्रेंडा बरोबर आवटिंगाक वेता ताचो बापूय चिंतेस्त जालो हो ताचो पूत सदांच घरा आसतालो इस्कॉलाक येता वयता बापूय ताका पावयतालो केन्नाच तो एकलो राबोंक ना ओवरनायट वा दुसऱ्या जाग्यार केन्नाच एकलो रावोंक ना म्हणटच बापूय चिंता हो म्हजो चेडो दुसऱ्या जाग्यार एकलोच कसो रावतलो बापायक हुस्को जालो पूण तरी आसतना बाप जाणा एक दीस ह्या चेड्यान एकलोच ह्या संवसारान राबोंक जाय ह्यो आटावळी येता पोस्ट दूख येता एक सुरपण येता तें फेस करूंक जाय फुडो करूंक जाय द बॉय हॅज टू ग्रो द बॉय हॅज टू बिकम इंडिपेंडंट म्हणटच बापूय म्हणटा बरें बाबा तूं वच हांव कांय म्हणना पूण बरे भाशेन राव ओके बापा म्हणटा आनी दादलो आपल्या पुताक घेता
रेल्वे स्टेशनार वता आनी ताका कंपार्टमेंटान घालता आनी ताका ताचें सीट सोदून काडल्या उपरांत ताका बसयल्या उपरांत वयता आसतना बाबा बऱ्या भाशेन राव आनी बऱ्या भाशेन परतून घरा यो अशें म्हणटा आसतना ताच्या बोल्सान एक धाकटुली चीट घालता. बाबा तूं एकसुरो फिलींग जाय जाल्यार लोनली जाय जाल्यार आनी म्हजो उगडास तुका येत जाल्यार ती ल्हानशी चीट आमी बोल्सान घातल्या ती काड आनी वाच. ओके डाडा म्हणून बोल्सांतली चीट थंय दवरली आनी बापाय ट्रेनीलो सकलो देंवता आनी एके भाशेन वयता. वेळ जालो ट्रेन स्टार्ट जाली आनी आतां तो वयता आपल्या इश्टांक मेळोंक. एक वर जाले उपरांत हो भुरगो पयल्याच फावट बापायतान पयस देखून एकसूरपण भोगता. इज फिलींग लोनली आनी एकसूरपण येयलें म्हणटच एकसूरपणा बरोबर भिरांतूय येता. कितें जातलें हांव आतां एकलोच वेता थिंगा पावत जाल्यार कोण म्हाका व्हरोंक येतलो बेश्टें हुस्कें. आनी असो एकसूरपण भोगता आसतना आनी भिरांत ताच्या काळजान येता तेन्ना तो सडनली उगडास करता बापायन बोल्सान एक चीट घातलेली आसा आनी ती चीट काडून तो वाचता आनी थंयसर अशें बरयलेलें आसलें, पुता म्हज्या कांयच भियेनाकाय हांव दुसऱ्या कंपार्टमेंटान आसा. पुता म्हज्या कांयच भियेनाकाय हांव दुसऱ्या कंपार्टमेंटान आसा. प्रितीच्या बाबूणनो, होच जावन आसा आयचो विशय. सांजुजे जावन आसा सर्गींच्या बापाची सावली ह्या संवसारांत जेजूच्या जिवितांत. सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां पाप साहेबान आमकां ही एपोस्टॉलीक लेटर ही गवळीक चीट दिल्या जाचें नांव जावन आसा पात्रीस कोर्दे. म्हणजे बापायच्या सारकें काळीज विथ द फादर्स हार्ट. आनी हातून सुमार 7 मुंडे आसा. 7वो मुंडो जावन आसा आयचो विशय. सांजुजे जावन आसा सर्गींच्या बापाची सावली. Saint Joseph is a shadow of God the Father here on earth. प्रितीच्या बाबूणनो, एक बापूय जल्माक येयना. एक बापूय, a father is not born but he is made. म्हणजे जेन्ना एक बापूय आपल्या जिवितांत जबाबदारी घेता आपल्या गोरकाराची आपल्या भुरग्यांची, ती जबाबदारी गेल्ली म्हणटच ताका आमी बापूय म्हणटा. जोरी तर एक दादलो मनीस आपल्या फामिलीची जबाबदारी घेयना, आपल्या भुरग्यांची जबाबदारी घेयना, ताका बापूय म्हणूंक जायना. आनी ताकाच लागून ह्या संवसारान आमी पळयता पायूय आसतना even if the father is present in the family, children are still feeling orphan. अनाथ भुरगीं कशीं आसा, डॅडी आसा घरा, बाय आसा घरा, पूण तो जबाबदारी घेयना. जावं तांची शिंकपाची, जावं दुडवांची, जावं तांकां बरे भाशेन वयर काडपाची जबाबदारी घेयना. आनी एक दादलो मनीस जबाबदारी घेयना जाल्यार ताका बापूय म्हणूंक जायना. बापूय म्हणूंक जायना. Anybody can become a daddy, but nobody can become a father. म्हणटच हो आयचो विशय तेंच आमकां सांगूंक सोदता. आमच्या भुरग्यांक आमी वयर काडटा आसतना थोडे फावट वा जायते फावटी आवय बापूय ओवर प्रोटेक्टीव जाता. ओवर प्रोटेक्टीव आनी थोडे फावटी पॉझेसीव जाता. ओवर प्रोटेक्टीव म्हणजे आवय बापूयक भिरांत दिसता भुरग्यांक भायर धाडूंक. बाबा डोंट गो देर, बाबा यूल फॉल डावन, बाबा हांगा वचो नाकाय, बाबा थिंगा वचो नाकाय, बाबा हांगा हात लाय नाकाय, बाबा थिंगा हात लाय नाकाय. भितात, आवय बापूय भितात. बाबा पडटलो, बाय पडटलें, गांव जातलो, दोतार घेवनचें पडटलें, वय ना. पूण एक भुरगो, एक बाब, एक बाय सोकला पडल्या बगर व्हडलो जायना. आमच्या कुडीक 1-2-3 गाये पडल्या बगर आमी शिंकोना. सायकल शिंकता आसतना सोकले पडल्या बगर सायकल शिंकोना. म्हणजे हे बारीक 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 एक्सिडंट आमच्या जिवितांत जाता. ऑफकोर्स वी हॅव टू बी केअरफूल. म्हणजे बापायन आनी मायन आनी पायन
दोळे सगल्याक दवरूंक जाय. You have to watch. Be cautious. But allow the children to grow. जरी तो तुमी पॉझेसिव्ह जाली आनी ओवर प्रोटेक्टिव्ह म्हणजे ताका भितरूच दवरलो तो कसो वाडटलो. भुरग्यांक शोकेशन दवरूंक जायना न्हू. एक आवय बापूय जावन आसा इन्स्ट्रुमेंट्स म्हणजे हातियारां ह्या संवसारांत भुरगीं हाडूंक. ही तुमची भुरगीं तुमच्या कुडींतल्यान जल्माक आयिल्ल्या पूण ती तुमची न्हय. ती देवान ह्या संवसारांत धाडल्या. ती भुरगीं समाजाची ह्या संवसाराची. जशे परी तुमी व्हडलीं जाल्यात तेच भाशेन तुमची भुरगीं व्हडलीं जावंक जाय. आनी हें कार्य आवयक आनी बापायक देवान दिलां. आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयता माथेवाचो वांजेर. थिंगासर जेजू आमकां सांगता कित्याक तुमच्या जिवितांत हुस्के कोंती. कित्याक हुस्के कोंती. हुस्के कोंती काडल्यार कितें तरी बदलता. कितें तरी बरें जाता. कित्याक हुस्के कोंती. आमी पळयता जुजे मारिया जुजे हांच्या जिवितांत जायते कोस्ट. जेन्ना आंकवार मारिया वय म्हणटा हांच गोडव्याक तेन्ना मेरेन मोरोसो कोस्ट कोस्ट कोस्ट. एका जाग्यार राबोंक तांकां पुटवोंक ना. एका जाग्यार. कालूच हांवें सांगलेलें जेजू जल्माक येता थिंगासर आसा. आंच बुडबो दिसता सपनान इजिप्ताक धांवतात. इजिप्ताक भुरगो व्हडलो जाता. पोतून आंच बुडबो सपनान दिश्टी पडटा. पोतून इस्रायलाक येता. इस्रायलाक येता आसतना पोतून आंच बुडबो दिश्टी पडटा. सपनान ताका म्हणटा जेरुजलेमाक वचूं नाकात नाजारेताक वचात. आगे म्हजे मान कितले हुस्के. हांगा थिंगा हांगा थिंगा हांगा थिंगा. आमी आमच्या गोंयांत आमी म्हणटा जो भायलो लोक पळय आसा तांकां वयले बायले आमी म्हणटा. आंकवार मारिया जुजे वयली बायलीन जाली. सदांच घरा भायर दुर्गा भायर एके भाशेन. आनी ती भोंवत रावली लायक रेफ्युजीज ऑर लायक मायग्रंट्स. ती भोंवत रावली आनी असलें जिवी जियेत आसतना केदे व्हडले हुस्के कोंती. पूण बायबलार खंयसरूच बरोवंक ना जुजे ओ मारियान हुस्के कोंती काडले म्हूण. ते सगळे आपल्या बायबलार बरयलां आंकवार मारीन सगळे आपल्या काळजान बाळगून दवरले आनी देवाक सांगले. तर पळोवया आमी आज आयचे शुभ वर्तमान आयकलां. पयल्या सुवातेर फिलिपियन्स चॅप्टर 4 verse 6. फिलिपकारांक बरयली चीट भगवान पावलो बरयता अवेस्पर 4 verse 6. थंयसर बरयता हुस्के कोंती काडी नाकात पूण मागण्यांन दिनवासी काळजान देवाक तुमची मागणी उबारात. डू नॉट बी एंग्शियस बट थ्रू प्रेयर्स एंड पिटिशन्स लिफ्ट अप इन थँक्सगिव्हिंग टू गॉड. आयच्या शुभ वर्तमान म्हणटा वारी इज अनरिजनेबल. अनरिजनेबल म्हणजे ताका लॉजीक ना. हे हुस्के कोंती पळय आसा तांकां आमच्या मोदीन लॉजीक ना. दे अनरिजनेबल. कित्याक पयल्या सुवातेर वी वारी अबाउट रॉंग थिंग्स. कित्याचे हुस्के कोंते आमी काडूंक जाय ते काडिना आनी दुसरे गरज ना पळय तेल्ले हुस्के कोंते आमी काडटा. वी वारी अबाउट रॉंग थिंग्स. वी वारी अबाउट थिंग्स वी कॅनॉट चेंज. वी वारी अबाउट थिंग्स वी कॅनॉट चेंज. जायत्यो वस्तू आमच्यानी कांयच करूंक जायना तरी हुस्के काडटात. जावं फॅमिलीले प्रॉब्लम जावं समाजातले प्रॉब्लम आमच्यान कांयच करूंक जायना तरी आमी हुस्के काडटात. So, we worry about things we cannot change. Worry makes things bigger. चड हुस्के कोंती काडले म्हणटूच चड चिंतले म्हणटूच तो प्रॉब्लम पळय आसा तो व्हडलो जाता. प्रॉब्लम अशें तसोच पूण चड लक्ष घाल्लें चड चिंतले म्हणून मागीर प्रॉब्लम व्हडलो जाता आनी बेश्टें टेन्शन जाता हुस्को जाता. सो वारी इज अनरिजनेबल. दुसरे सुवातेर वारी इज अननॅचरल. आमच्या सैमान हुस्के कोंती ना. देव जेन्ना ह्या संवसारान रोजता हुस्के कोंती घालिना. सुकणीं सुणी माजरां जनवरां मोनजाती ते हुस्के काडटात ना. आयचे शुभ वर्तमान आमकां सांगता पळयात सुकणीं काय बरी वाऱ्यार अंतलोरार उडटात भोंवतात. ही जनवरां काय बरी भोंवतात हुस्के कोंती ना.
भूक लागली ती जेतात, भूक ना मिळली. पण आम्ही मनशां हुस्के सुबेज ह्युमन्स वारी टू मच कांय काम ना बसून चिंतप. वी थिंक टू मच. वारी इज अनहेल्पफुल. कोण मोठी मनशां हुस्केतात बारीक जावन, बारीक मनशां हुस्केतात मोठी जावन, मोठी मनशां हुस्केतात लांब जावन, आनी लांब जाल्ली हुस्केतात मोठी जावन. बेश्टे हुस्के. असले हुस्के काडून कितें एड करूंक जाता? बारीक मनशांनी जाय तें ट्राय केलें, मोठी जावंक जायना. कितें चेंज करूंक जाता? सो वारी इज अनहेल्पफूल. आनी निमाणें म्हणटा तें जूंय हुस्के कोंती आसा थिंगासर बाबाट ना. जूंय बाबाट उणो आसा थिंगा हुस्के कोंती सुबेज. Where there is worry, there is no faith. Where there is faith, there is no worry. बाबाट आसा थंयसर हुस्के कोंती ना, हुस्के कोंती आसा थंयसर बाबाट ना. प्रितीच्या बावळेनो, सांजुजेची देख आमी घेवया. बाबाटाचो मनीस जालो, हुस्के कोंती ताणें दाखोवंक ना. आमी बाबाटाची मनशां जावया, सगळे हुस्के कोंती आमी सोडून घालुया आनी जबाबदारी मनशां जावन बापायची, सर्गीच्या बापायची सावली ह्या संवसारांत जावं, आमच्या कुटुंबांनी जावं खेरीत भाशेन ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. आमेन. सगळे आमी आतां उबी रावन थोडीशीच मागणी बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या बाप साहेबांनी, वडिलांनी कुटुंबा विशीं शिकवण दितना दर एक वांगड्याची जबाबदारेचेर अदीक भार घेवूं बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर सदांच वावूं तांकां उक्तें मन दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आमकां दिल्ल्या मेकळेपण आमी कुटुंबाची वांगडी कशी जबाबदारेन फुडें वचूंक बागेवन सुसेग नमणो जावूं बापाचें बळ आमकां मागुया. आजचे नोवेनाची मांडावळ करतले बोपट्या वाडो आनी सायेभाट वी भागाची भावा भयणी सदांच देवान दिल्लें मेकळेपण जबाबदारेन वापरून दुसऱ्याकूय नमूनो ती जावूं बापाची कृपा तांकां मागुया. खेरीत भाशेन आमच्या फादरा पासत मागुया. ताच्या मुनियारपणाच्या जिविता खातीर देवाक दिनवास आसना देवान ताका बरी भलायकी
ही निमाणी वर्सां बरे भशेन सारूंक ताच्या फॅमिली पासत मागुया, ताच्या इश्टा मित्रां पासत जे मनशां ताका पावतात आदार करतात तांच्या पासत मागुया. देवान तांचेर सगल्यांचेर भरपूर आशिर्वाद घाल्या पुरो म्हूण. तुझ्या भुरग्यांची मागणिया दोया बापा ही मागणिया. मोगला बापा, आमकांय खुशी आसा ह्या संवसारांत एक मोगाची जबाबदारेची सावली आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत जावं. देखूनच थोडीशीच मागणी तुज्या मुखार आमी घातल्या, ती तूं मांडून घे म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्तांच्या सुम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या मुखार बाबडीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आण्यातले पवित्रतेच्या दवा सवेस्पर मानून घेवं. सोर्बेस्परा देवा, ह्या बलिदानान आमची कालती देणी आमी तुका भक्तीन भेटयता आनी जेजूची अमोली कूड आनी रगत तुज्या हातांतली आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच अगणीत देव सैमांत वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सोर्बेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काल जावं बारुया. आमी तुजी सवेस्पराकाय गाता. सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक अधीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सोर्बेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा, सोर खाली सोर्वताय आमी तुका अधीन वासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्योन झुजेच्या मानाक आमी तुजी स्तुती करता. तुका वाकणटा तुजी किर्ती परगट्टा. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय पोरी सांबाळच्याक तुवें तांकां विंचलोय. जेजू देशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकाणटात. तांचे संगाती आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता.
बापा खरंच पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले स्कुशन कश्ट मरूंक ससंगेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नोब्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नोब्यानी ससणे कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें बरवतलें हें म्हज्या उगडासा करात भावाताचो गीत परगटुया Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù নামে নির্দলো। Gesù melo, Gesù জীবন ছাড়া, Gesù নামে নির্দলো। बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडगणेची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडान रगत येवतले मात समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर दिसलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गौली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरोबर सदरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भणीची काकलूत कर तांकां तुजे सागतीन मेल्ले समेस्तांक तुजे पुरजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्ताची ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माय सांगाती बागेवन सुजे तुजो पोती बागेवन दोरमता आनी सोर काली तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान Amen. आमी सांत जुजे भाशेन जबाबदारीची मनशां जातलीं जाल्यार मागणें एकदम गरजेचें हें मनान धरून जेजून शिकलेली प्रार्थना दर्गेन म्हणुया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं सदां गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिसां तशी आमची पातकां दिवस आनी आमकां तालमीक पडूं दिनात ना पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या चेण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूं सगळ्या एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजभर चलयताय सासणाच्या सासणांक सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संवसाराचे देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती
ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती शैलीच्या जेवणांका पयल्यान तेमी सगळी सुभागी सुमया तुम्ही भितरेंचे म्हाका खबर ना म्हज्या एकाच नामा भलायकी प्रार्थूया कोणवाले बापा स्वर्गींच्या देण्यानी तुवें आमकां बोल्ल्याय आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळून आमकां बोल दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा सर्वेस्पोराक जोय